मनीषा 33% रिजर्वेशनाची बील पळय तें सद्याक तरी हें जावंक ना, पास जावंक ना पार्लमेंटान, आनी तेज्या उपरांत मागीर जायत्या जाणांचें रोडणें आमी आयकलें. तर तुमी कशें कितें पळयता तेजेर कितें पळय 33% आरक्षणाचे बील म्हणटा पळय हे बीजेपी कशें आसना, हे बीजेपी इलेक्शन आयले काय ना एक खंयचो तरी मुद्दो लोकां कडेन हाडटा. एक तर तो धर्माचो मुद्दो फाटल्या का इलेक्शनाक हाडलो तांणी, सगळे सामके राममय केले, करपाक कांय न्ही. पूण इलेक्शन येतगीर ही बीजेपीची जुमला पार्टी आसा पळय, एक तर धर्मा भितर फूट घालून धर्माचें राजकारण करता. आतां तांणी बायलांच्या मनात म्हणजे अशें दाखयलां की ही बीजेपी पार्टी आसा, हांकां बायलां बद्दल खूब काळजी आसा, आनी काँग्रेस आसा ती बायलांच्या अगेन्स्ट आसा. ज्या काँग्रेस पार्टीचे पळय तुमी उलयता, हांव कितें सांगता, त्या काँग्रेस पार्टीची लिडर PM एक काळ स्वर्गेस्त इंदिरा गांधी आशिल्ली, दिल्लीची आमची ही आशिल्ली CM. हांव कितें सांगपाक सोदता, हे पळय बीजेपीन जुमला कितें चलयला पळय, हो आतां चड वेळ चलचो ना. हांव सांगपाक सोदतां 33% आरक्षणाचो जो मुद्दो आसा ऑलरेडी 2023 पास जालो तेन्ना आमची लिडर सोनिया गांधी आनी आमचो लिडर राहुल गांधीन ताका फेवरान दिलो. ताणें सांगलो आरक्षण आसा पळय 33% लाया, इम्प्लिमेंट करा. आनी आतां इलेक्शनाच्या वेळार तेच बील तुमी हाडटात आनी रिजेक्ट केले. हे रिजेक्ट जातले म्हणून ऑलरेडी खबर आशिल्लें, आनी हे सिंपती खातीर लोकांची सिंपती घेवपाक, लोकांच्या मनान ओपोजिशनाची हे देंवोवपाक किंवा तांच्या बद्दल कीड घालपाक तांणी तें बील हाडलां. 33% आरक्षण दिवपाचें आशिल्लें जाल्यार हांव सांगता, उत्तर प्रदेशाक 52 पैकी 1 जागा महिलाक दिल्या, मध्य प्रदेशाक 31 पैकी 1 दिल्या, राजस्थानान 25 पैकी 2 दिल्या, महाराष्ट्र 42 पैकी 4 दिल्या, गुजरात 26 पैकी 3, गुजरात 26तले 3च महिलांक दिलां, बिहार 30तले फक्त 2 दिला, ओडिसा 16तले 2, हरियाणा 14तले 2, आसाम 16तले 1, उत्तराखंड 12तले 1 आणि गोंयान 0. तुमकां कोणे हात धरिले दिया मरे. गोंयान 3 महिला आसा आमदार, एक विश्वजिताचे कार्ड मंत्रीपदान दिव्या राणी कोणे हात हाडयला रोडून कोणाक दाखयता. डिलायला लोबो आसा, जेनिफर मनसुरात आसा. हांव तुमकां एकूच विचारता, प्रमोद सावंताक आनी दामू नायक आनी विश्वजीत राणे आनी इवन राती मोदी सुद्दां दोळ्यान दुकां आयिल्ल्या भशेन रडलो. जेन्ना मोदी खरें काल दुख्ख जालें बायलांक रिजर्वेशन, ताका बायल सोडटना सुद्दां इतलें दुख्ख जावना तितले महिला रिजर्वेशनाचेर जालें अशें ताणें दाखयलें ताणें. हांव म्हणटा गोंयान आतां 40 सीट आसा न्ही, 40चे 13 दिया महिलांक. कापसतात तुमची ह्या विधानसभेच्या इलेक्शनाक 40 सिटां भितर 13 दिवन दाखयात आनी तुमच्याच बायलांक दिवं नाका टिकेट. एक सामान्य हातूंतल्यान ST समाजाची, OBCची दिवन दाखया. काँग्रेस कितें म्हणटा, पयलीं जनगणना करा, सेन्सस करा, कितले OBC सीट आसा, कितले STक आसा, आनी मागीर दिया. ओपोज करूं ना, हे लोकांच्या मनान आसा न्ही, गरीब लोकांच्या मनान घालपाक सोदता. पळोवया न्ही ह्या विधानसभेच्या इलेक्शनाक हे BJP सरकार बायलांक कितले दितात ते. विश्वजीत राणेक हांव सांगता, तूं तुजें सीट सोड आनी बायलांक दी, ST समाजाच्या OBC दी. पर्या तुका तुज्याच बायलेक कशी दवरची म्हणून कळ्ळी, तेन्ना अन्याय जालो ना बाकीच्या लोकांचेर. एक बारीक समाजाच्या आमदार करून दाखया. हांव प्रमोद सावंताक सांगता, तूं आमदार जालो, स्पीकर जालो, इवन CM जालो पुरो, आतां तुज्या म्युन्सिपाल्टीन कावन्सिलर लेडीज आसतले, दी आनी दाखय, कर आमदार, पळोवया. इतलेच जर बायलांचे चित्ता न्ही, ग्रावंडार देऊन टिकेटी दियात बायलांक. आरक्षणाचेच कित्याक उलयता, गोंयान 40 सिटाची 13 दिया. तुम्ही हे सिटां वाडोवपाक सोदतात म्हणून हे आरक्षणाचो मुद्दो हाडला तुम्ही. तुमकां खरें आरक्षण दिवपाचें ना, सिटां वाडोवन लोकसभेक तुम्ही तुमचो परत हे करपाक सोदता. हाजो छुपा एजेंडा तुमकां डिलिमिटेशन जाय. बायलांच्या खातीर आरक्षणा खातीर तुम्ही रडना. दिवपाचें आसा, आरक्षणाची गरज ना, दिया. 40तले 13 सीट दिले म्हणून डिक्लेअर करा, चला. म्हणजे तुमी म्हणटा कितें आरक्षण वुमन्स रिजर्वेशन बिलाची गरज आहा म्हणून हय ना, तुमकां तर जरी तर BJPक जाय जाल्यार तेणीच दिवंक जाता म्हणटा. पळय ऑलरेडी 2023 पास जाला. काँग्रेस पार्टीन, ओपोजिशन पार्टीन सगळ्यांनी ताका
हे केला समर्थन दिलां ऑलरेडी प्रास जाला आनी तुमकां गोंयान समज 33% दिवपाचें आसा न्ही सेंट्रलाचे सोडा तुमी गोंयान हांगा दिवन दाखया तुमचें डबल इंजीन सरकार आसा फक्त ते 33% 13 सीट तुम्ही लेडीजांक सोडून दाखया मागीर आरक्षणाचे उलया कोणे हात धरला आरक्षणूच जाय अशें सांगलां ना न्ही दियात फक्त तुमच्या बायलांक आनी चलयांक दिवं नाका ST समाजाच्या OBC समाजाच्या दियान दाखया मेन साखळे आनी वाळपय दिवन दाखया तुम्ही म्हणटा की बहुजन समाज जो आहा त्यांच्या बायलांक हे दिवचे दिवचे जर बहुजन समाज विश्वजीत राणेन झेडपीक कशें सांगले आपल्याक बहुजन समाजाचो पुळको येता बहुजन समाजाक वयर काडपाक सोदता खरें आसा वाळपयचो साखळेचो परयेचो सीट सोडा आनी खरो ST आनी OBCक दिवन दाखयात जाल्यार खरें मानता तुमचें